बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या नवनाताला फेस्ताचो संभ्रम व्हडा आनंदाचो काळ आमकां लाभला आणि देव आमचे संगता म्हणलो आत्मीक अनुभव देवान आमकां दिला. ह्या आठवड्यांत सुरविल्ल्या दिसा ही आराधन करूंक आणि देवाची कृपा मागोवंक आणि सर्व रितींनी बावार्थाक साक्ष जावची जिणे जियोवच्याक देवान दिवचे आपोवणे स्वीकार करनाज. ह्या आराधनांत आमी वांटेली जाता तर व्हडा भक्तीपणान मानान आणि गौरवान आमच्या सुमयाक आमचे मदें स्वागत करुया. गावन गीत दैवी गायना बुकान थावन गीत संको 18 पेज 28. तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता, तुज्या हाजीरपणांत जियोंक आशेता. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हाजीरपणांत जियोंक आशेता. सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सुम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हाजीरपणांत जियोंक आशेता. सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सुम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सुम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सर्वंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणान सांगत तूं दिता. म्हज्या कश्टान दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणान सांगत तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबीर पडोन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवणदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाता. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, काकुळदारा तूं बक्षिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळा आदर तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा
दिंडेर पडून आम्ही प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सर्वांना सर पडून तुका आम्ही नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका हो या दिवसापासून तुका आम्ही अर्घ देता सर्व रीतीने आमची जिणी पवित्र केलाय येशूच्या जन्माच्या संभ्रमात आम्ही उत्तेजित जाऊन छान बरोबर शाकीर आमच्या जीवितांत तुवें फुटयलाय बरी भलायकी दिवन सर्व कष्टा संकटांतले निवारण आयच्या दिसा ह्या फिरितांत तुझ्या मोगान समकूंक तूं आमकां आदार दिता हालेलुया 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 कष्टा अडचणयांक दगदवणेक कंगाल जायनासता बापाची कुशी करच्याक बापा तुज्या हाती म्हजो आत्मो ओपून दिता म्हणल्या उतरां बराबर कुर्सार मरोवन आम्हा सर्वांक साल्वासांव हाडलेल्या मोगाळा जेजो तुका जाव अर्गां आनी होगळाप तुज्या संवसारी मिसावांत सर्वांक बरें करून बापा तावन उमाळसो तो मोग तुझ्या जिविता मुखांत परगट केलोय सोम्या हो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका तो भोव चड मानवाला म्हणल्या उतरांनी बापाच्या नांवाक महिमा हाडलेल्या सो गुर्त जावन बापान साक्ष दिताना तुवें बापाचे शिगूण परगटचें वर्तें मिसांव रुजू जालें सोम्या दिसपट्ट्या तुज्या संवसारी मिसावांत बापा थंय केंद्रीत जाल्ले जिणे जियोवचे मारिफांत बापाक विधेय जावन सदांच जें कितें बाप आशेता तें संपूर्णायेक पावोवचे खातीर तुजो जीव समर्पोवचे मारिफांत सदांच बापाचें योजन तुवें संवसारांत जारी केलें कीर्तन 30 वाक्य 3-4 Psalm 31 verses 3 and 4 जातो मुझे कडाप मुजो थारो जातो मुझे कोटे मुझे भद्रतेचो आसरो वय खरेंच तूं मुझे कडाप आनी मुझे कोटे देखून तुज्या नांवा प्रमाणे म्हाका वाट दाखोवन चलय मोगळा सुमया कीर्तनगाराची ही उतरां विशेष करून सर्वेस्परा देवा थंय आपल्या जिविताची भद्रती आसा आपले जिवीत सदांच तो उत्तेजीत करता दादोसकायचे करता म्हणलें समजून घेवन ताचेर भरवसो दवरच्याक दिवचें आपोवणे सदांच तुज्या संवसारी मिसवांत जिहेल्लें आनी बापाक तुवें भद्रतेचें कोटें कशें मानून घेतिल्लें आनी सदांच दैवीक कृपेचो दातार जावन बापा तावन वाडची ती काकुळटनी दयाळाय संवसारांत तुवें पाठयली सोम्या हें वर्तें बेसांव आम्हा सर्वांच्या जिवितांत तुवें पाठयलाय आनी आयच्या दिसा ह्या रदान करता आसतना विशेष करून तुज्या नांवान देवा बापाक महिमा हाडलेली तुज्या जिविता पळयणार
देवा बापाक साक्ष दिलेले नियाळून हे आमचे जिवीत दिन वाचण्याचे गीत जावन बापाक अर्घां दिवंक तूं शिकयताय. बापाक विश्वासी रावून जियेल्ल्यांत कश्ट दग्ध पंतावना खंडीत जावन येतात आणि त्या सर्वांक आमी सदांच तयार रावा जाय. अशें म्हणल्याक सरी जावन आपल्या आपोस्तलांक मुखार येवच्या दगदवण्या विशीं तुवें सत्राय दिली सोम्या. सदांच तांच्या जिवितांत मुखार येवच्या हर एका संगतींक तयार रावंक उलो दिलोय. सदांच बापान तांकां रचलेल्याचो उद्देश तुवें आपयलेलेचे चिंताप कितें, निर्धार कितें, योजन कितें म्हणलें समजून घेवन केवल आपल्या जिवितांत हांव सर्व रितींनी बरी शिकवण मात्र न्हय, जिविताच्या चालीची देख, कश्टा दगदवण्या मदें तिरसाण, सोंसणिकाय, एकामेकाक आधार दिवचें जिवीत, एकामेकाक कुमके हात विस्तारावचें जिवीत तुवें जियोवच्याक तांकां शिकयलें आनी तेंच प्रेरण आमकांय तुवें दिलाय. त्याच दिनवाशी मनोभावान सदांच बापाक महिमा दिवचें जिवीत आमी जियोंक जाय. त्या दाळा आमच्या सगळ्या कश्टांच्या परिस्थितींनी आमकां त्यो फुड करच्याक बळ लाभता म्हणलें तुवें शिकयलाय सोम्या. त्या खातीर विशेष रितीन तूं काळजसो राय जावन आमच्या जिवितांत सदांच आसाय. तें भद्रतेचें कोटें कशें तूं आमचे बोवारी वेडो घालून आमकां संरक्षण दिताय, आमकां धैर्य दिताय, बरवशा बरीत करताय. बापाच्या नांवाक महिमा हाडूंक गरजसो आदार आनी कृपा आमच्या जिवितांत पाठयताय. ह्या वखदा तुवें आमच्या जिवितांत पाठयलेल्या सर्व बेसांव पासत अर्घां दिता आनी गीत गायता. जेजू तूं काळजाचो राय. दैवी गायना बुकांत गीत संको B78 पेज 77. Jezu tu, काळजाचो राय, बोर्णवम तो सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या म्हाका तूं जाय, कशी वर्ण तुजी ती दैवी ससाय. जेजू तूं काळजाचो राय, वर्णवंत सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय, कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय. खरी एक रितीन आमी सुकोन वता आसतना आमच्या जिवितांत कसत आसतना आमचो सोमी आमकां आदार दिता, सोमी आमकां बोळ दिता. सर्गीन तेवशीन आमची दिश्ट कंसो धैर्यादीक जावच्याक, कृपेन भरच्याक आनी आशिर्वादांत आनी फाटोवची स्विकार करून भावार्थान आमी जियोवच्याक, बरवशाचे किर्ण जिवाळ दवरच्याक तो आमकां आदार दिता. तर ताका आमी ह्या उतरांनी अर्घां दिवया. सुकून गेल्ल्या म्हाका तूं सोदून वेता, बंदडेतावन दयेन म्हाका भायर काडता. हस्क जावन भागोन गेल्ल्या सकत दिताय, कृपा दया आदर सदांच लाभयताय. नितळ उदका काळजाचय म्हाका पोसताय. जेजू तूं काळजाचो राय, वर्णवंत सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय, कशी वर्ण तुजी ती दैवी ससाय. खरी एक रितीन पांचव्या तोरवा तेवशीन जीव दिवच्या सोरवा तेवशीन म्हाका तूं आपोवन व्हरताय सोम्या. केदींच कंगाल जायना जावच्याक, निराशी जायना जावच्याक, संवसारी अडचणेक सांपडोवन म्हजे जिणी आनी मुखार बरवशाची ना म्हणलें चिंता पाटयना जावच्याक सदांच तुज्या आशिर्वादांनी, तुज्या आत्मीक पोशणान आमची जिणी बळवंत करताय सोम्या. आमकां तूं सदांच सांबाळताय, संरक्षण दिताय,
देखून आयच्या दिसा विशेष करून तुका आमी अर्गां दिता शेळयां खातीर पासवो सोरो तयार करताय कुरपेचो शिवर तूं आमचेर वताय मोगान तुज्या काळजां आमची सदां भरताय पातका कोणांतले म्हाका दोन काडताय शेगुणांनी म्हाका तूं नेटयताय जेजू तूं काळजा सोराय भरून वमतसर म्हजो मोग करताय जेजू सम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय सबार फावटी सुमया संवसारी संगतीनी हांव मेतेर जाता संवसारी संगतींतय म्हजी जिणी केंद्रीत जाल्ल्या वेळार तुजे थंय आसलेली दिश्ट म्हजी सुकता तेन्ना हांव एक सोरो म्हज्या जिवितांत कोणी ना म्हणलें बोगाप सबार फावटी उदेता पूण आयच्या दिसा विशेष करून त्या सर्व एकसोरपणान तूं आसाय म्हणलें बसयताय सर्व रितीने म्हजी जिणी उद्दीम करताय दैरादी करताय आनी हर एक रितीन म्हाका संरक्षण दिवन हर एक अवघाड अवचित रितीच्यो सगळ्यो परिस्थिती निवारून म्हाका तूं शाबीत दवरताय देखून हांव तुका अर्गां दिता सुमया एकसुरपणान म्हाका तूं सांगा दिताय निरासपणान म्हाका धैर्यान भरताय पिडा शिडा म्हजे तावन पयस धांवडयताय दुस्मनाच्या पासांतलो राखून व्हरताय पवित्रगेन तुज्या सांबाळताय जेजू तूं काळजा सोराय भरून वमतसर म्हजो मोग करताय जेजू सम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय जेजू तूं काळजा सोराय भरून वमतसर म्हजो मोग करताय जेजू सम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुझी ती दैविक ससाय हालेलुया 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 महिमा तुझ्या जिवितात जाऊन वाळशी ती दैविक सगळं आमचेर पाठय तुझं कृपेशू शिवर सदांच आमचेर असू दे तुझी कृपा म्हाका लाभ तुझ्या जल्म सुसंभ्रम आमी चलयत आसतना विशेष करून वाडनाक साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी हालेलुया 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 मुगडा सुमया आज ह्या तुझ्या जल्माच्या सुवाळ्यार भगवंत स्तेफान रक्तसाक्षी हाचें स्मरण आमी करता मुगडा सोमया तुझ्या मरणानंतर कंगाल जाल्ल्या लोकांच्या जिवितांत तुझें पुनर्जिवंतपण बरवशाकीर्ण जावंक पावलें आनी जेरुसलेमान पवित्र सभेच्या सांद्यांचो संको वाडोवन आयलो वाडोवन येता आसतना अपोस्तलांचें मिसांव आनी सडीत मापान वाडलें सर्गींच्या राज्याची बरी खबर तुज्या नांवाक महिमा हाडची ती शिकोवन प्रगट करता आसतना हेर संगतींनी आपली जिणी केंद्रीत करूंक तांकां असाध्य जालें तेदवा तांणी प्रधान सेवकांक विंचलें पवित्र स्नान दिवच्याक सेवेंत हात विस्तरवच्याक आनी कुमके दावरी पेल्याच्या गरजांनी पावच्याक प्रधान सेवकांक विंचलें आनी तांचे मदें स्तेफान पयल्लो आनी तो पवित्र सभेक पयलो मार्तीर जावंक पावलो आपल्या जिवितांत आसल्या खतखतीत उर्बेन तुजेर आसल्या मोगान आनी तुजें नांव प्रगट करी जाय तुजे विशांत सडीत आनी सडीत मापान लोकांनी जाणा जावन आपल्या जिवितांत तुका वळखून घे जाय म्हणली एक वर्ती आशा ताज्या काळजांत आसली ती ताणें कार्यागत केली आपल्या जिवितांत जियेलो जिवितांत हेरांक जियोंक ताणें दाखयलें कश्टान वरांक केदींच बुल्लो ना भियेलो ना कंगाल जालो ना बगार धैर्यादीक जावन तूं ताचे संगी आसाय बाप ताका सदांच बळवंत करता म्हणल्या थीर बरवशान भावार्थान ताणें आपली जिणी मुखार सून वेली सुमया
भावार्थान आनी पवित्रात्म्यान बरोवन हर एक रितीन मिसांव करच्याक सदांच सांस्तेफान तयार आसलो. मोगाळ सोमिया तुज्या नांवान परगडच्या मिसांव वावरान व्हडा उमेदीन आनी संतोषान स्तेफानान आपले मिसांव मानून घेतले. आपल्या जिवाची पर्वा सयत केली ना. हेरांच्या कश्टांक दगदवण्यांक अवकाश दिनासतना आपल्या जिवितांत आसल्या भावार्थाक साक्ष जावच्याक सदांच तो पेसाडलो सोम्या. आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना धैर्यान जें कितें सत आसा तें दाखोवन न्याय नितीन आनी क्रिस्तांव समर्थतेची सतां सर्गींच्या राज्याचे शेगूण ताणें धैर्यान परगट केले. आपूण सदां काळ देवाचे हाजरेंत आसा देखून म्हाका सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता म्हणलें. आपल्या जिवितांत जोडलेलें भावार्थाचें दर्शन ताणें मानून घेतलें आनी सगळ्यांक तें परगटलें सोम्या. पूण हेरांक तें स्विकार करूंक जालें ना. तांच्या जिवितांत ही एक विचित्र संगत म्हणली तांणी लेखली. त्या खातीर अशें समखत तर आपणाक बादाक आसा म्हूण मुखेल्यांनी चिंतलें. देखून ताका फातरावंक तसो जीव काडूंक ताका नाश करूंक निर्धार घेतलो. सर्व रितींनी स्तेफान आपल्या जिवितांत कश्टांतनाय हेरांनी फातरायतानाय बापा तुज्या हाती म्हजो आत्मो ओपून दिता म्हणल्या उतरान आपल्या मिसावाची संपूर्णता मानून घेतली. आपल्या जिवितांत जियेल्ल्या भावार्थाक आनी सदांच तुजें नांव परगट केलेल्याक आपणाक इनाम मेळ्ळां. तें दर्शन म्हाका लाभलां. तो सर्गींचो संतोष सर्गींचो वैभव म्हज्या जिवितांत परगट जाला आनी म्हाका कितेंच गरज ना. देखून त्या वैभवान त्या स्पिरितान हेरांक म्हजो जीव काडटेल्या सर्वांक सयत हांव बोगसूंक शकता म्हणलें सांस्तेफानान मानून घेतलें सोम्या. आज म्हजे जिणी नियाळटा आसतना म्हज्या जिवितांत येवचे कश्ट उडासा काडटा आसतना साबार पावटी कश्टांच्या परिस्थितींनी भावार्थांत थीर रावंक म्हाका कश्ट जातात. तुजें थंय एकवटलेलें जिवीत म्हाका सडीत दादोसकाय दिता म्हणलें चिंता पाटोवंक हांव सुकतां सोम्या. साबार पावटी कंगाल जाल्ल्या त्या परिस्थितीक वळख जावन संवसारी संगतींनी मेतेर जावन म्हजी जिणी थंयसर जियोंक हांव पावतां सोम्या. ह्या वक्ता म्हजी जिणी हांव तुका समर्पितां. म्हज्या जिवितांतल्यो सर्व संगती तुज्या हातीन दिता. म्हज्या जिवितांत सदांच कुरपेचो दातार जावन म्हाका तूं आदार दी. म्हजी जिणी सदांच तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका शिकय. तुज्या कुरपेन सदांच हांवें भावार्थाक साक्ष दिवच्याक म्हाका तूं प्रेरीत कर. सदांनीत सांस्तेफाना बरें धैर्य आपणावंक ह्या संवसारांत सतान जियोंक न्याय नितीन म्हज्या जिणेची झडटी हर रितीच्यो संगती करूंक पेल्याच्या गरजांत पावोवंक पेल्या थंय कणवळाय दाखोवंक पेल्या थंय म्हाका अन्याय करतेल्या थंय म्हाका आपाय हाडतेल्यान थंय भोगसाणें पाठोवंक आयच्या दिसा म्हाका करपा दी. म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यान थंय तांचो सहकार नातलेल्या वेळार तांकां अर्थ करून काण घेवंक तांकां मोगान पळोवंक आनी तांचे थंय कुमकेचो हात विस्तारावंक तांचे थंय काकुळट दाखोवंक तांचे थंय सोडदोड करून सोडदोडीच्या मनोभावान कुटुंबाचो एकवट बांदून हाडूंक म्हाका तूं करपा दी. मोगाळा सोम्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. सदांनीत संवसारी संगती मध्ये तांची जिणी केंद्रीत जाता आसतना तांची मोत संवसारी संगतींक वळखून त्या संगतींनी मेतेर जावन जियेत आसतना सदांनीत भावार्थाची सता मानून घेवंक मागण्याचो स्पिरीट आसा करूंक तांकां करपा दी. ह्या वक्ता मोगाळ भावनारी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण करया आनी गावया गीत तुज्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी जिणये वाट. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संख्या E66 पेज 146.
तुझ्या हातान धरून मुजो हात सोम्या सलय मुजी जिणेवा चलता चलता तुझो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून मुजो हात निरंतरी सुमया तुझ्या हातांत वळची दैवीक सकत आमकां बरें करूंक सकल्या त्या वळच्या दैवीक सक्तेन आज म्हाका तूं रावन दर ती वळची सकत म्हज्या जिविताच्या कुडीच्या शिरांनी वाळोवन दी त्या दैवीक सक्तेन म्हजी जिणी पवित्र जावं दी तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला तुझ्या हातान सोम्या पिडीस गुण झाले तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला तुझ्या हातान सोम्या पिडीस गुण जाला तुझ्या हातान सोम्या कुड्या दिश मेळ्या तुझ्या हातान सोम्या लोका भोवता बैल्या त्या हातांनी आराम दर म्हाका त्या हातांनी आराम दर म्हाका तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय मुजी जिणेवा चलता चलता तुझो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात बरी एक रितीन म्हज्या दिसपट्ट्या जिविताच्या संगतीनी म्हाका तो धैर्य दिता सुमया तुझ्या हातांत तावन खुरपा देणी आशेल्ल्यांक ती दैवीक सकत आशेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा खरी एक रितीन तुवें बुजोवन पाटोवन तांची दुकां पुसल्याय खोडकारांक आपोडन नितळ केलाय आज म्हज्या जिवितांतले उण म्हज्या जिवितांतले कश्ट सगळे तूं आपोडन गूण कर तुज्या हात विस्तरावन म्हजेर दया दाखय सोमया तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुकां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुकां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू खोडकारांक आपोडला तुझ्या हातान जेजू पातक्यांगेर काण सेवला त्या हातांनी आराम दर म्हाका त्या हातांनी आराम दर म्हाका तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय म्हजी जिणेवा चलता चलता तुजो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात ह्या वक्ता आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजरगां दितात फ्लाविया सिक्वेरा थाने मार्गरेट रॉड्रिगस सेकंड इयर बर्थडे बाबा जोशुआ हाचे बसोत सौर संरक्षण मेळचे बसोत देवाचो आदार मागता नेविल कुटिनो काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवाक अर्गां दितात स्टीवन आनी फातिमा डायस बाईंदोर 23rd वेडिंग एनिवर्सरी अनिता एंड एंटोन फेर्नांडीस तसेच जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां बसो देवाक अर्गां दितात जॉन फेर्नांडीस जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता शांती लोबो पुणेता देवाक अर्गां दिता स्टॅनी आनी क्रिस्तीन सल्डाना मुडबेळ्ळे बाळोक जेजूच्या मनाक देवाक अर्गां दिता एरिक पिरेरा जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासो तो देवाक अर्गां दिता जॉर्ज दीपा जियाना पडुकोणे
देवा कर्गन दिता कार्मेन फुर्टाडो. खरी एक रितीन दैविक रितीन मंदिराच्या याजकांच्या आणि सर्व कामेल्यांच्या जिवितांत देवा स्वादार लाभलेल्या पासून देवा कर्गन दिता कार्मेन फुर्टाडो. आपल्या घराचे काम बऱ्या रितीन चल्ल्याक, सगळे रेनोवेशन बऱ्या रितीन चल्ल्याक देवा स्वादा देवा कर्गन दिता. जानिटा मस्करेनास जिवितांत देवा स्वादार गरजेचो म्हणल्यार समजून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. काजाराचें कार्य बऱ्या रितीन जावचें पासत विना रॉड्रिगस बऱ्या भलायके पासत पॅट्सी डिसोजा मँगलोर. आपल्या गोवाक एक बरें काम मेळचें पासत लेडविन फलेरा बऱ्या भलायके पासत अनिता ए फेर्नांडीस. जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमण ससनीक दायज चुनूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागतांव. सोल ऑफ क्लिटस रॉड्रिगस and all family members. Departed soul of Cletus Rodriguez and family members by Vina Rodriguez. Soul of Mark D'Souza Madrangadi. Soul of Jacob D'Souza and all family members by Cecilia Meneges Dubai. First death anniversary John Francis D'Souza Valencia. Third death anniversary Marceline Pinto Beltangadi. Soul of Father Remigius Sarana Mulki. All unknown souls by Ruhi Lobo. Soul of Henry Di Mello Carcala. Soul of Gerald Joseph Tellis. Soul of Rita D'Souza. Soul of Vincent D'Souza and Lily D'Souza. Soul of Johnny Pereira and Neville. Soul of Jerry Pereira and Felix Pereira. Soul of Camille Pereira and Juliana Pereira. Soul of Celine D'Souza. Soul of Hilda D'Souza, Edward D'Souza, Royden D'Souza. Souls of Montero and Matthias family members by Godfrey and Lynette Montero. Soul of Priscilla D'Souza, Santa Cruz. Birth remembrance of Agnes Rodriguez, Mumbai. Soul of Wilson, Alan, Abraham, Peter, Leslie, Jacinta, Judy, Alvin, Rennie. Soul of Benedicta D'Souza and Francis D'Souza, Nirmarga. 94th birth remembrance Judith Mascarenas, Mangalore. ह्या आमच्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी सोमयाच्या पांयांतळी समर्पण सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. पयल्यान पयलें मुखारोस पयल्यान पयलें काळजांत हांव देवाक घरगा दिता. कित्याक म्हळ्यार आदल्या वर्सा इतल्या वेळार हांव हॉस्पिटलांत आशिल्ली. हांगासर रेतीरेक म्हणून आयिल्ली डिसेंबराच्या 2 तारखेर. पूण अचानक भलायकी पाड जाली. म्हणजे मॅक्सिन पदरापानच रुमांत भायर काडटना ताका आपण आपण आयलें. तशेंच 12 जाणांनी विनवण्याच्या मागण्यांनी रितीर मंदिरांत हेज्याकनी असं 12 जाणांनी म्हज्या खातीर वस्तू जाणांनी मागले. तांकां सगळ्यांक हांव काळजांत उपकार बावडटा. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. हांव पर्सनल 1 म्हयन्या पयलीं हांगा रितीरे बूक केल्ले रूम. पूण 15 दिसा म्हाका म्हजी भलायकी पुरा पाड जाली. भुरग्यांनी पुरा पुराण सोडता नाय म्हाका हाताक धरना पूण हाडले. म्हाका वचनाका म्हणून पूण पवित्रात्म्या वयर बेरोसो दवर न्हू घट्ट वायसर पुता पवित्रात्मा म्हाका राखता. म्हाका तांकां जाल्यार तुमकां फोन करता आपण रामणे. पूण बऱ्या तरान देवान म्हाका बरें एकटी जावन आसा. कोणी चिंतनान म्हाका अशें जाल्लें म्हूण सांगून बरें खंय देवान म्हाका राखून हांव काळजांत हांव नरगा येता. 7 वस्ती रितीरी केली. 2 सोनाची रितीर जाली. आतां पयलीं आमकां इरोणाच्या बांगड्याची मागणी आसा ताकाय रावता. पूण देवान म्हाका येदे व्हडले बाग दिल्ले देवन परतून म्हाका आपण हाडल्या हांव काळजांत देवा करगा देवाक होगळाप जावं. म्हजें नांव ग्रेसी. हांव ओमजोर फेरगजेची. हांव ऑक्टोबर म्हयन्यांत घरास पडली आनी म्हाका चलोवंक जायना न्हय. म्हणजे पाटीच्या कान्या मार जाल्लो. L1 L2 L3 डॅमेज आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. संपूर्ण रेस्ट केल्यार मात समज जाता ना जाल्यार ऑपरेशन जायचें म्हणून सांगलें. दुसऱ्या हप्त्यांत इन्फेंट जिजस चर्च बिकरनगट्टे हांगा ब्रदर प्रकाशाची रेतीर आशिल्ली. त्या रेतीरेक वसा जेवणा चिंतलें म्हाका जालें ना. तशें हांव घरास ऑनलायनीर रिट्रीट आयकली आनी ते ब्रदर प्रकाशान सांगलें ऑनलायनीर रिट्रीट आयकोनच्या एकल्याचेर जिजो पाट आपण आसा म्हणून.
ते हांवें म्हाका आसा म्हणून चिंतलें आनी बरवशान मागलें आनी सकाळींचे मुल्की रितीर मंदिराच्या मागणी हांव आयकतालीं आनी हांवें सांगलें की हांव हातून बरी जावन पयलींच्या बरी जाल्यार म्हजें काम करूंक म्हाका साध्य जायत जाल्यार हांव मुल्की रितीर मंदिरा येवन साक्ष दितलें म्हणून. आनी आतां हांव संपूर्ण बरी जाल्या आनी हांगासर ह्या पवित्र जाग्यार येवन साक्ष दिवंक फावो केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घन दितां. अर्घन तुका सुम्यान देवाक आमी अर्घ दिवया, थाळयो पेटोवन देवान वरती कामां ह्या भयणीच्या जिवितान केल्ल्या खातीर. महिमा तुका सुम्यान जेजू, वंदन तुका सुम्यान जेजू, जय जय तुका सुम्यान जेजू. देवाक अर्घा. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ H24 H24. नमन नमन तुका बाळो क्राया राया काळजाच्या क्रिस्त्राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया राया सर्गीच्या दी तुझी दया. नै तुझे राग नस्वर संसाराचे वय तुझे राज आमार सर्गीचे. जिविताचे रास्ते उजवाडाचे सतनितीचे आनी कृपेचे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो नातलांच्या सुवाळ्यार आमी आसाव. विशेष रितीचो संतोष जेजूच्या जल्माचो आमकां आयच्या दिसांनी लाभते आसा. सर्व रितींनी व्हडा दबाज्यान जेजूच्या जल्माची परब आचारसूच्या वक्ता पवित्र सभा आमच्या भावार्थी जिविताक लक्ती जाल्ली. कश्टा दगदोण्या भावार्थाक साक्ष दिवची जिणी नियाळच्याक भगवंत स्तेफान प्रथम रक्त साक्षी हाचें स्मरण करूंक आपोवणें दिता. आपल्या जिवितांत भावार्थाच्या कतकतीत उर्बेन एक प्रधान सेवक जावन आपोस्तलांनी विंचलेल्या वेळार सदांच देवाची महिमा परगटचें मिसांव ताणें केलें. जिवाची पर्वा केली ना बगार सदांच देवा बापा थंय आपणाक मिसांवा खातीर विंचलेल्याक ते सर्गीच्या राज्याची सतां परगट करच्याक सता नितीची न्याय नितीची शिकवण दिवन संवसारांत भावार्थाक वेंगतल्या हर एका लोकांक ती पातयेणी दिवच्याक तो पेसाडलो. आनी आज ह्या वर्त्या रक्त साक्षाचें जिवीत आमी नियाळटाव आनी सर्व रितींनी आमच्याय जिवितांत येवच्या कश्टा दगदण्या मदें सदांच भावार्थाक साक्ष दिवंक देवाचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी जियोंक आनी अटूट बरवशान सोमी आमच्या बोवारी आमच्या संगात आमच्या जिवितांत सदांच आमकां धैर्य दिता म्हणलें पातयेवन जियोंक तो आपयता. देखून आयच्या दिसा हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना सबार पावटी भावार्थांत आळसाय केलेली भावार्थांक साक्ष दिवची जिणी जियोंक नातिल्ल्यो घडयो उडासाक हाडया. सोमया मुखार कालती जावन सोम्याचें बोक्साणें जोडया आनी हे मीस फावो त्यो परी भेटोवचे खातीर आमची काळजां मनां आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसोर भगवंत सदांच संकवार बरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो जगतीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया
सोमिया काकळूत कर. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा तू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर. तो बापाच्या उजव्यात बसताय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा आपणाक दगदितेल्यांक बोगसाणे मागून भगेवन स्तेफनान आपलो प्राण सोडलो आनी असो तो ससनाच्या जिविताक जल्मलो. हो तसो जैतेवंत मोग संभ्रमोन आमच्या दुस्मनाक बोगसूंक आनी तांचो मोग करूंक आमकांय कृपा दी म्हण मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. स्तेफन देवाच्या कृपेन आनी सक्तेन बरोवन लोकां मदें व्हड व्हड आसार्यां आनी कुणां दाखोवंक लागलो. अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोग सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्तेफना लागीं तर्काक रावले. हे सिरेनच्या अलेक्सांद्रियाच्या सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या जुदेव समाजींतले. पूण स्तेफनाच्या जाणवाये आनी पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरां विरोध वाद विवाद चलोवंक तांचे निमतें जालें ना. हें आयकून निती सभेच्या सांद्यांच्या काळजांनी राग शिजलो आनी ताचेर तांणी दान किरलेले. पूण स्तेफन पवित्रत्म्यान बरोवन सर्गाक दीश लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशा पुत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पूण साबेच्या सन्यांनी व्हडल्यान बोबो घाल्यो आनी आपले कान दांपले. उपरांत सक्कडी ताच्या आंगार पडले. तांणी ताका शहरा भायर व्होंड व्हेलो आनी थंय पात्रायलो. साक्षीगारांनी आपलीं वस्त्रां साऊल नांवाच्या एक तरणाट्याच्या पांयां सशीं दवरलीं. आपणाक ते पात्रायतना स्तेफन अशें मागतालो, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे.
देवाचे उतर. देवाचे वडुपकार. श्लोक. तुझ्या हातान सर्वेस्पराक म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुझ्या हातान सर्वेस्पराक म्हजो आत्मो ओपून दिता. जा तूं म्हजें कडाप, म्हजो तारो, जा तूं म्हजें कोटें, म्हज्या भद्रतेचो आसरो. वय खरेंच तूं म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें. देखून तुज्या नांवा प्रमाणें म्हाका वाट दाखोवन चलय. श्लोक. तुज्या हातान सर्वेस्पराक म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस्परा, म्हज्या विश्वासी देवा. तुजो निरंतरी मोग पळोवन हांव संतोशान उल्हासतां, कित्याक म्हजें निर्भागपण तुवें देखलें. श्लोक. तुज्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हजी पाठधन येतल्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या सेवकाचेर फांकय. तुज्या कळानांतल्या मोगा पासत म्हाका सोडय. श्लोक. तुज्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका जय. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. तवळ जेजू 12 जाणांक अशी ताकीद दिवन म्हळें, मनशा लागीं सत्रायन चला, कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जेरबांद मारतले. म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपाती मुखार झडतेक रावयतले, पूण तांकां आनी हेर जातींच्या की तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची झडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोंच तुमचे उद्देशी उलयतलो. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मारच्याक धर दितलो. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. आनी तुमी म्हजे पांटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले, पूण शेवट पर्यंत ती रावता तो बचाव जातलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर H36, H36. भावार्थी सर मेळून संगी हळया कानीक मोगाची बाळका जेजू करिया अर्पी सगळी जिनी आमची. दुर्भोळकावणे रासा निदो अंपर मरिये हुस्क्यारे. भोडवे गायतात ताचे भोवती वियोलांनी बिन्याद्वारे. अर्पिया समर्पिया देणी जिनी आमची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या तंतें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पवित्र दवा सर्वेस्पोर म्हणून घे. भोव मोगाळ बापा, आमा मनशा पासत आमच्या सुमियाक गवाही दिवच्याक भगवंत स्तेपन आपलो जीव दिवंक पावटी सोदलो ना. विश्वासी शिसाचो मोग संभ्रमून जेजूच्या परिमीत मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पितांव. ह्या बलिदाना वरवीं जेजूक साक्षी दिवंक आनी कश्टा दगदा मदें लेगून
ताका विश्वासी रावंक आमकां बोळ दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस चलो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dळबरांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत. पातकांचे मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत हें वाडवतलें. हें म्हज्या वांगडा साक करात. बावटचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सोमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवन जुजेतीचो पती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव
तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान आत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें आमकां सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. त्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. फावना म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर H14 H14. सगळी सृष्टी पावना बाळका धरून तुका कसो रेगलोय कशीर कावणे सांग तूं म्हाका. प्रितीच्या ये बाळोका वंदिताव्ये तारोका जोयो जंपी काढता तुका. देव पुता जोयो जंपी काढता तुका. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा धर्मदुतांनी नेमलेलो तुजो प्रधान सेवक भाग्यवंत स्तेफान पवित्र सभेंत उर्बेन गरजेवंताचे साकरेक लागलो. ताच्या संभ्रमाच्या समयार आमची सोडवण करचे खातीर जल्माल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी घेतल्यान ह्या देण्या पासो तुका दिन वाचून आमकां आमच्या भावा भयणीची सेवा साकरी करूंक उमेदीन भर म्हूण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. घोडी आमी सनासुया. घोडी आमी सनासुया. संतोषानु माळुया सम्यादीन वासुया. संतोषानु माळुया सम्यादीन वासुया. वंदन ताका करूया. बरी खबर ऐकल्या रायजल मला. शांती मनशांक हाडून तो आयला. बरी खबर ऐकल्या रायजल मला. शांती मनशांक तो हाडून आयला. जाला बेजुबाळ जल्मला. सोडवंदार भुमीचेर देवला. सोमी मनीस जाला बेजुबाळ जल्मला. सोडवंदार भुमीचेर देवला. घोडी आमी सनासुया. घोडी आमी सनासुया. संतोषानु माळुया सम्यादीन वासुया. संतोषानु माळुया सम्यादीन वासुया. वंदन ताका करूया. वंदन ताका करूया. मोगाळ पुता सोवे हांव पर मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवान कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.